चिंबल जंक्शनाचेर कदंबा प्रवासी बसीचो ब्रेक फेल जाल्ल्यान बस व्हडल्या फोंडांत वचून लवंडली। ह्या अपघातांत जखमी जाल्ल्या प्रवाशांक उपचारा खातीर गोमेकोंत व्हरून घातला। लागत ना आता उपाय ना कडे सायडीक घडला सगळ्या लोकांक ते कंट्रोल भरपूर केला कंट्रोल भरपूर केला आणि कितें करतलो नाल्यार इतले लोकांक सगळ्यांक उडोवचें पडटा सायडीक मारून घेतली ती आतां हांगा पडली न्हू मागीर आनी कांय उपाय ना म्हणजे कोण भुरगीं कोणूच ना मरे गाडीन ना तशें कोण मातशें लागला म्हाका हांगा लागला बस खंय वयताली सर खंय वयताली हांगासून पणजे वचून खंयच्यान आयिल्ली फोंड्यासून पणजे आमी कॉलेजच्या भुरग्यांक पावूं वयता हय मागीर आमी येता पॅसेंजर हाडटा हय येतना कोण मेळ्ळा जाल्यार घेता आनी येता आमी 8 पॅसेंजर आशिल्ले देंवता थंय ब्लॉकाक उरलेले गाडी देंवता तेन्ना सकयली ती अचानक भायर गेली आनी म्हाका कांय खबरूच ना गाडी पडली जाल्यार ती सामकी स्लो पडली हय स्लो एक स्लो पडली म्हणजे अशी स्लोली देंवली हे सायडीन आसले पॅसेंजर ते हे सायडीन सगळे सकयल गेले मेजर इंजुरीज काय ना ताका मातसो पांयांक मारला ताका बाबा आनी दुसरे एक चेडो तेजे ट्विस्ट जाला म्हणजे ते वचना म्हणजे ताका धाडले खरे आमी चल म्हणून बाबा ओके आनी दुसरें म्हटलें हेजे बसीचे कितें कंडिशन्स कशें आसले पळोवपाक गेल्यार कंडिशन बरी ना बसीचे कंडिशन म्हणजे आमची डेपो मेंटेनन्स करता न्ही डेली करता बरें बट ह्यो बसी आतां आउटडेटेड जाल्या न्हू थोडे ह्यो आउटडेटेड बसीस तुमी चलयता म्हणून आउटडेटेड म्हणजे तुमचे हे आसता ते मेरेन चलयता इमिडिएटली आमी टर्न आउट केले आमी 10 ते 12 मिनटां पावल्या पळय जाल्यार आमचे पयलीं ऑलरेडी ते पॅसेंजर आतां शिफ्ट जाले कितल्यान कॉल येयला म्हणल्यार 9:52 कॉल आयला आनी इमिडिएटली आमी 10:02 सुमार पावले 10-15 पावले आनी हांगा पळयत जाल्यार एक बस पडलेली आहा आनी ड्रायव्हरा कडेन विचारलें तो ड्रायव्हर सांगता कितें 8 जाण पॅसेंजर आसले तुमचे 3 जाण इंजर्ड आहा आनी ते ऑलरेडी शिफ्ट केल्ले आसा आमी आतां पणजेची आनी ओल्ड टीम आहा दोनी बरोबर आसा आनी आमी दोनी बरोबर काम करता चालू आहा बट खंय तरी बॅरिकेडींग सगळें आसूंक जाय आशिल्लें कित्याक आमी काम आतां चालू आहा न्हू आनी हें ते पयला सायडीच्यान आमचें चालू आहा बॅरिकेडींग आतां ही बसीचें कितें जालें न्ही बसीचो ब्रेक फेल जालो कळ्ळें आनी एटलिस्ट त्या ड्रायव्हरान कितें केलें हिंगा लोकांक सेफ करपाक ताणें बस अशी हिंगा आडी घातली कळ्ळें न्हू आनी अशे लोक आहले भितर एक 10 जाण लोक आहले कळ्ळें न्हू आतां विचारलें दिसपान ते बरें आहा म्हणटा अशें कळ्ळें न्हू आयताले पुलिसी कळ्ळें बट हें न्हू हें काम जायसर न्हू मातशें न्हू स्लो आसूंक जाय इनेच्यान अशी गाडयो फास्ट पाक गेल्यार न्हू प्रॉब्लम जाता आनी कित्याक आदी पासून खूब जाण लोक मेलेले आहा आतां खूब एक्सिडेंट जाता ना न्हू मात कितें जाता गाडयो कितें आसता कंजेशनाक लागून गाडी स्लो वयता न्हू म्हणून एक्सिडेंट जाला जाल्यार पासून व्हडले फेटल इंजरी दिवपाक जायना कोणाक मागीर एक पाट जालें न्हू आनी हो ब्रीज चालू जालो मागीर खूब बरें पडलें लोकांक कळ्ळें आनी हें जालां तें मातशें आमकांय बरें दिसता पळोवपाक ताचो ब्रेक फेल जालो कळ्ळें मागीर आनी बरें सकाळी येतना 9:30 वरांच्या सुमार हांव येतालो फोंडेच्यान पणजे सो चिंबल जंक्शन देवता बस ती म्हाज्या मुखारूच आशिल्ली म्हणजे हांव बसी फाटल्यानूच आशिल्लो कारण थंय कितें जाता ती बॉटलनेक जाता हायवे वयल्यान तूं येता सगळो हायवे 10 किलोमीटर भर आनी थंय येतना कितें जाता की इट्स अ बॉटलनेक एटलिस्ट थंय जर 2 सायडीच्यान जर ओपनिंग दवरिल्ले वचपाक आनी येवपाक जाल्यार प्रॉब्लम जावचो नाशिल्लो म्हणजे कंप्लीट अनप्लॅन्ड वालोर म्हणटा ते कदंबा ड्रायव्हराक की ताणें लोकांचे जीव वाटयलो थंय कारण ते कदंबा तो ड्रायव्हरा कडल्यान कोण येता की ती बसीचो ब्रेक फेल जालो जर तर बस सायडीन घालून आशिल्ली पूण प्रॉब्लम कितें ते सायडीन काय बॅरिकेडूय ना म्हणल्यार ताणें तरी ती स्लो लँड करून ती पलटी जाली जर ती फास्ट स्पिडीन लँड जाली 100% तो फॅटल एक्सिडेंट जावपाचो तो कोण ना कोण थंय वचपाचें ते आज
गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.